ओके. नाही बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आणि तुम्ही खूप असे एग्रेसिव्ह दिसले आणि एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुम्ही जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोष्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर, जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो, वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो?
ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बोगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक हा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक RTI मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली, जर तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक येयल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा.
आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रीब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसता ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रीब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां हय ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टच वर्साक केल्ले 15 लाख जालो ना तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हेजो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता तेकाच लागून म्हणटा न्ही फक्त म्हाका न्ही दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा रुलिंग म्हजेच न्ही सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या आनी हो जो फंड आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील. आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक. प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5 4-4 पॉयंट आसात. ताजे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर संगमान सांगलें श्वेतान सांगलें प्रितीन सांगलें फौजियान सांगलें रुमाल्डान सांगलें हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4 3-3 पॉयंट आसात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेजोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात कांय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां तेंय ताका जर कळना आसतलें ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही जो मनशाक कळटा एक्ट खबर आहा तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ना आनी सगळेच गोश्टी ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता त्या मिटींगेक तुमी आहल्यात
3 तारखेर जानेवारीच्या हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे पट्टी आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले, तेणी सुद्दां कवर केल्ले. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक शेकवेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक शेकेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो नासता म्हणून म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता, ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकांय ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर मुखार हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युनिसिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युनिसिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युनिसिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो, त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आहली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके मॅशो बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युनिसिपालिटीक सांगपाकूच
की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युनिसिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युनिसिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकेंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो CO करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज COन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो CO बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना ते फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां
कोणी RTI मागितली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ म्हणजे एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुम्ही धाडा. आमी धाडना काय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुम्ही धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणी एक RTI मागली, कोणी एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणी एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी ते नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हणजे कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युन्सिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आनी तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता म्हणजे ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक आयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024चो फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार
काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता? एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा. तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर. संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण? आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां. छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती आहे 19 तारखेर. आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा
कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून, देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग आमकां खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर 10 कावन्सिलर मुखार हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे, वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे रे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां, आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशी कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो, त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा, ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उघड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, महेश बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म, पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका
एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशी मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकाउंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर
50 लाख एक वडार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही, जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे व्हेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता, ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटीचे पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड, म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न केलो 50 लॅक्स पर वॉर्ड. हेजो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो? हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 लॅक्स आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसता. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहा. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी
6 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहे, कारण ऍटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेऊन धाडपाक जाय. ह्याका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. मी पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आणि एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्सा 6 मिटींग जाल्यो ना, पण ऍटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चित्ता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, काय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडिंग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक काडपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं, पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना, कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जाक सिकिरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज जांची काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो, कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले, देखून वगैरे केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां, छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर, आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता, ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले ना रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग, म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे, ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक, व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळदेसाय की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा
की तू हे कितें चलयला काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां, आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हणजे डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून.
पूण सेकंड डेक सकाळचे येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय तो सीओ करपाचो वा 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावयल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्लें, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा,
नवय कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख तुम्ही दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटाचे पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक आयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितली कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितली कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोटी लॉस जाल्लो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुम्ही आता कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024चो फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण? आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक
एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिली, गाडयाक एप्लिकेशन दिला, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिला, ती सगळी जरी मिटिंगेन येतली आणि ताजे तो रितसर सोल्युशन येतले जाल्यार मिटिंग जावपाक जाय. आणि मिटिंग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटिंग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटिंग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटिंग. पूण स्पेशल मिटिंगे भितर आमकां म्हणटा ते आपण स्पेशल मिटिंग काडून हो एक पॉयंट घालूं, पूण स्पेशल मिटिंगे भितर ऑर्डिनरी मिटिंगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअर पर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ना, आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअर पर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आसलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आसले, आमचे बाब गौरेश आसलो, बाब मोंदे फट्टे आसलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आसले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती आहे 19 तारखेर. आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा. ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय, तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय.
कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आणि तुम्ही खूप असे एग्रेसिव्ह दिसले आणि एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुम्ही जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोष्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 days म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायलो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन दवरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनाक कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो CO करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला.
सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतले सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस तो आपल्याचेर कितें घेतलो ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना तें फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना. कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना. हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक RTI मागली कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो हितून शिमत्रीची फायल आहा हितून कोपेलाची फायल आहा हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस घराले टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्लें आमकां काम करपाची उमेद आहा. आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायलो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना DMAन ते पयशे व्हेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटीचे पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना तें कितें करपाक आयलां आनी कोण कितें करपाक गेला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना
तुम्ही म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुम्ही आता कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रीब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुम्ही प्रपोज केल्ली कामां, हय ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टच वर्साक केल्ले 15 लाख झालो ना, तो एक वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आणि हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणल्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसता. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहा. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. मी पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्सा भितर 6 मिटींग जाल्यो ना, पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, काय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा. हिंगा लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरां ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जर मिटींगेन येतली आनी ताजेर तो रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती? ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा ते आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं, पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी जर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वार्डांतले. हांव एकूच सांगता,
म्हज्या वाड्यातले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना, कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता. त्या मिटिंगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे पट्टी आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज जांची काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिल चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर म्हाका हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 days म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती,
संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव सो कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायर अप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकेंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकाराक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका.
बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणे आरटीआय मागितले जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण हे तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ, एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुम्ही धाडा. आमी धाडना काय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुम्ही धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक आरटीआय मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक डीएमएन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हे हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युन्सिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता, ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला, आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 लॅक्स पर वॉर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा.
आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा. तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील. आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक. प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर. संगमान सांगलें श्वेतान सांगलें प्रितीन सांगलें फौजियान सांगलें रुमाल्डान सांगलें हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेजोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो काडप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात काय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरां ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळीं जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुमकां म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां तें ताका जर कळना आसतलें ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही जो मनशाक कळटा एक्ट खबर आहा तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता त्या मिटींगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले आमचे बाब गौरेश आहलो बाब मोंदे फट्टे आहलो कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले तेणी सुद्दां कवर केल्ले. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट जावं बिरसा मुंडा जे एक ST समाजाचे बरे लिडर आमचे लिडर मानतात ताजो पोर्ट्रेट. शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट. जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना.
हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो नासलो म्हणून म्हाका दिसलें एटलीस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे बोवाळ चलता करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला करप्शनाचो बोवाळ चल्ला कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला सो हो बोवाळ कोणे केला कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे आमकां कितें दूख जावपाचें रे लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे हे आमी काम करतले म्हणून बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान आयज म्हजो इश्यू आसलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उघड्यार हांव करतलोच पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा ओके थँक्यू ओके मॅशो बाब काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती संगम श्वेता फौजिया रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड आतां मिटींग कित्याक काड मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा
की कितें चलता काय म्हणून सांगें म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर, जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो, आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना, आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट, आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून
पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हणजे कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीसाच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे गेल्ल्या टर्माना 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयले वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले आमकां काम करपाची उमेद आहा आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा फंडूच धाडले ना. सगळे कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा नवय कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना डीएमएन ते पयशे व्हेले ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता म्हणजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटीचे पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा म्हाका खबर ना तें कितें करपाक आयलां आनी कोण कितें करपाक गेला आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितलीं कामां जाता 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली लोकांक सांगली हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल एमावंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवायड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 लॅक्स पर वॉर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टींग जे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता. तेकाच लागून म्हणटा न्ही फक्त म्हाका न्ही दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा रुलिंग म्हजेच न्ही सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. 1 म्हयन्यान ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 लॅक्स आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील आय एम सेयींग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर
संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहा ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटिंगेक, देखो मिटिंग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण ऍटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. ह्या लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्सा भितर 6 मिटींग जाल्यो ना. पण ऍटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चित्ता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 जाल्यार 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी जर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 लॅक्स एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जाक सिकिरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून कधी केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणें केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय.
सो हे इश्यूज मिटिंगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शायींग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळदेसाय साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हे कर तें कर अशी कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बरा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आसलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा. तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके थँक्यू. ओके नाशिब बाब काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती संगम श्वेता फौजिया रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता. तूं ऋषिकेश म्हूण आहा ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो फौजियान केलो बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा. शी मस्ट बी बिजी ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना ताजी मिस्टेक ना ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर
आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिझी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केला, सांगलें, रिप्लाय केलो रोमांडलाक जावं फौज्याक की बाबा तिणें आज सांगलां आपूण मातशें बिझी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळेले 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना. कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा, कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना. हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे जाल्यार म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हे हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक,
आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, नवय कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे व्हेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता, ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टराक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा, म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक बारीक वार्ड सांगेवेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोटी लॉस जाल्लो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल एमावंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवायड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड, म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता, 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसऱ्या वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न केलो 50 lakhs पर वर्ड. हेजो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो? हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा, मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस, आनी केन्ना काम कंप्लीट, आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताजे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. मी पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार, म्हणजे तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो काडप
मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळीं तरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुमकां म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअर पर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअर पर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे पट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहल्यात. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदले दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा. ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले.
पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा, जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, महेश बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आणि तुम्ही खूप असे एग्रेसीव दिसले आणि एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुम्ही जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन दवरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा,
आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकाराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, तें फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण येतो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक RTI मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीसाच्या घरालें टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्लें, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें, आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना तें कितें करपाक आयलां आनी कोण कितें करपाक गेला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक.
आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितली कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितली कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोटयो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुम्ही आता कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, हय ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटयो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5-5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसता. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहा. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. ह्या लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्याक घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडोय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, काय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातलें तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं, पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा,
तो मनीस सांगता ते म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले. अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता. त्या मिटिंगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले. आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर आमचे लिडर मानतात ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरा हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून घरी केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकांय ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणें केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयला काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर
गोष्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इशू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केला, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगलां आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बूक 1968 कंटक बूक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक
फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बोगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना ते फाल्यां आमी काम आडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक हा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना. कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना. हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक RTI मागली कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो हितून शिमतरीची फायल आहा हितून कोपेलाची फायल आहा हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हे हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले आमकांय काम करपाची उमेद आहा. आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना DMAन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटीले पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितलीं कामां जाता. 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो आहा. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां ती कामां एप्रुवल मुखार गेली ना तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना
तो एक वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs per ward. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताजे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण? आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडोय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, काय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहल्यात. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेझोल्युशन घेतलें आनी रेझोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेझोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक शेकवेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक ST समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जाग सेक्युरी बारार हानार हान मारून
हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट जावं छत्रपती शिवाजी महाराज काल जयंती जाल्या 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हे म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसता म्हणून म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना आपण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे बोवाळ चलता करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर मुखार हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला करप्शनाचो बोवाळ चल्ला कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युनिसिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युनिसिपालिटीचेर कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युनिसिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके थँक्यू. ओके मॅशो बाब काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती संगम श्वेता फौजिया रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युनिसिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युनिसिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो
जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायर अप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म, पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म, दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर, जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी, हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो, आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर, आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना, आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट, आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वार्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां, आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओफ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला, वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो, वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक, वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर, ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक, हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें, कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो, आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडयलें, आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा, त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा, ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय, आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन, जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ, एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना,
पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोण एक RTI मागली, कोण एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोण एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें. तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो. हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हणजे कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक. तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युन्सिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आनी तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, वो ते 25 लाख हाडटा न्ही, जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायलो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता म्हणजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना. तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें?
आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लम कितें, इश्यूज कितें मिटींग काडपाक. प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आसात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्सा भितर 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक, लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जर मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां, छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग, म्हाका खबर ना.
अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटिंगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटिंगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शायींग अवे, वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां, आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशी कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर, म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो, त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा, ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उघड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा, जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय, तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, महेश बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ती मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती
भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशी मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकाउंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रोमांडलाक जावं फौजियाक, की बाबा तिणें आज सांगलां आपण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावयल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हें हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता,
ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आता सध्या 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे व्हेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन, कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल मुखार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हेजो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो? हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसता. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहा. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय.
तुम्ही हिस्ट्री काढा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटिंग जाल्यो ना, पण ऍटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चित्ता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, काय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं, पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना, कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले, तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जाक सिकिरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां, छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता, ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग, म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणें केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे, ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक, व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां, आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून.
त्या टायमार कावन्सिलर म्हणजे डॅडी बरा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान आयज म्हजो इश्यू आहलो डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटले पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके थँक्यू. ओके नाशिब बाब काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती संगम श्वेता फौजिया रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता तूं ऋषिकेश म्हूण आहा ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो फौजियान केलो बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा. शी मस्ट बी बिजी ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना ताजी मिस्टेक ना ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो सांगलें रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा मागीर सांगता म्हणून आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकेंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर कितें म्हणून Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस.
आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, तें फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वडावयल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घरालें टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हे हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, कारण सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन, कारण
आनी एक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंटरेस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो कितली कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितली कामां जाता 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोटयो लॉस जाल्ल्या जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना तुमी म्हाका सांगात ओके मेशू तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली लोकांक सांगली हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10 आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता तेकाच लागून म्हणटा न्ही फक्त म्हाका न्ही दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट हांव कित्याक म्हणटा रुलिंग म्हजेच न्ही सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा 50 into 10 5 कोटयो लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5 4-4 पॉयंट आहात ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर संगमान सांगलें श्वेतान सांगलें प्रितीन सांगलें फौजियान सांगलें रुमाल्डान सांगलें हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4 3-3 पॉयंट आहात ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक दिकोपा मिटींग काडना अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 100 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 100 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय तुमी हिस्ट्री काडा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 100 मिटींग जाल्यो ना पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय त्यो जाल्यो ना बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार म्हणजे तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेजोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडोय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात कांय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती
ते म्हणटा स्पेशल मिटींग काढू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी तर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आसलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आसले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां, छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग, म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हणून बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे, वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे रे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा, ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय, तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नाशिब बाब.
काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आणि तुम्ही खूप असे एग्रेसिव्ह दिसले आणि एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुम्ही जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो CO करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज COन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो CO बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें
की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बोगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, तें फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक हा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक RTI मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी ते नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळे कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे व्हेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन, कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटीचे पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना तें कितें करपाक आयलां आनी कोण कितें करपाक गेला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा.
आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रीब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रीब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां हय ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टच वर्साक केल्ले 15 लाख झालो ना तो एक वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टींग जे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता. तेकाच लागून म्हणटा न्ही फक्त म्हाका न्ही दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा रुलिंग म्हजेच न्ही सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या आणि हो जो फंड आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणल्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील. आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक. प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5 4-4 पॉयंट आसात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर संगमान सांगलें श्वेतान सांगलें प्रितीन सांगलें फौजियान सांगलें रुमाल्डान सांगलें हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4 3-3 पॉयंट आसा ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेजोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात काय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरां ती एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळीं तरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तो रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां तें ताका जर कळना आसतलें ताका समजना आसतलें हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही जो मनशाक कळटा एक्स खबर आहा तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी तो ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता त्या मिटींगेक तुमी आहलेत
3 तारखेर जानेवारीच्या हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे पट्टी आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीत रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर घाई कावन्सिलर म्हाका हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युनिसिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युनिसिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युनिसिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हणजे डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युनिसिपालिटीक सांगपाकूच
की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युनिसिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन दवरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युनिसिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकेंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकाराक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बूक 1968 कंटक बूक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां
कोणी RTI मागितली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण हे तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ म्हणजे एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक RTI मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर तें नाका. एक जालें. तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो. हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घरालें टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युन्सिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन, कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक आयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना. तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024चो फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार
काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता? एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा. तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणल्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर. संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण? आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जर मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती? ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले. अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी तर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता. त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगेले रिपोर्टर आहले. आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां. छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा
कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून, देखूनच आम्ही 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूच मिटींग काडना आणि तूच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना मग आपण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आणि तू आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग आमकां खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आणि ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आसलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके महेश बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आणि तुम्ही खूप असे एग्रेसीव दिसले आणि एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुम्ही जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका
एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज. हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकाउंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावयल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीसाच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर
50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयले वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपॅलिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळे कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही, जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता, तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक गेला, आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड, म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टींग जे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा, म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, डिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी
6 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. ह्या कारण चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्सा भितर 6 मिटींग जाल्यो ना. पण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना, आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले, जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना, कारण 70-75 लॅक्स एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिधो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टी आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरा हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदले दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो, कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां. छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता, ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग, म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, घाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे, वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळदेसाय की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा
की तू हे कितें चलयला काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां, आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशी कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हणजे डॅडी बरा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर बसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ती मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगलां आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून.
पूण सेकंड डेक सकाळचे येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो धायी कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो धायी कावन्सिलराक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ म्हणजे एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमतरीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हणजे कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हे हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा.
नवय कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही, तर आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे व्हेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन, कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक आयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक बारीक वार्ड सांगेवेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितली कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितली कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोटी लॉस जाल्लो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुम्ही आता कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड, म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता, फर्स्टूच वर्साक केल्ले 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमक्याच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताजे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. मी पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडोय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक
एक बरा ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्या, गाडयाक एप्लिकेशन दिला, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिला. ती सगळी जरी मिटिंगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअर पर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ना. आनी सगळेच गोश्टी जर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअर पर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहल्यात. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकांय ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचेर कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेसेज तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आहली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा. ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय, तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय.
कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, महेश बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आणि तुम्ही खूप असे एग्रेसिव्ह दिसले आणि एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुम्ही जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 days म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन दवरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वार्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकाराक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओफ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला.
सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतले आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस तो आपल्याचेर कितें घेतलो ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना तें फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना. कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना. हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोण एक RTI मागली कोण एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली कोण एक DMAन कंप्लेंट केली जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो हितून शिमत्रीची फायल आहा हितून कोपेलाची फायल आहा हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस घराले टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले आमकां काम करपाची उमेद आहा. आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना DMAन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता म्हणजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना
तुम्ही म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुम्ही आता कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रीब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुम्ही प्रपोज केल्ली कामां, हय ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टच वर्साक केल्ले 15 लाख झालो ना, तो एक वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आसात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण? आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. ह्याका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्याक घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जर मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय हो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वार्डांतले. हांव एकूच सांगता,
म्हज्या वाड्यातले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना, कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता. त्या मिटिंगेक तुमी आसलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आसले, आमचे बाब गौरेश आसलो, बाब मोंदे फट्टे आसलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आसले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर मुखार हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणें केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयला काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे रे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशी कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके नायशो बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 days म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती,
संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव स कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बूक 1968 कंटक बूक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका.
बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणे आरटीआय मागितले जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ म्हणजे एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणे एक आरटीआय मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक डीएमएन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमतरीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हणजे कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युन्सिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक येयल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा.
आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा. तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील. आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक. प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5 4-4 पॉयंट आसात. ताजे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर. संगमान सांगलें श्वेतान सांगलें प्रितीन सांगलें फौजियान सांगलें रुमाल्डान सांगलें हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4 3-3 पॉयंट आसात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेजोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात कांय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां तें ताका जर कळना आसतलें ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही जो मनशाक कळटा एक्ट खबर आहा तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले आमचे बाब गौरेश आहलो बाब मोंदे फट्टे आहलो कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर आमचे लिडर मानतात ताजो पोर्ट्रेट. शाबू देसाय जो जाक सिकिरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट. जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना.
हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो नासता म्हणून म्हाका दिसलें एटलीस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे बोवाळ चलता करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला करप्शनाचो बोवाळ चल्ला कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला सो हो बोवाळ कोणे केला कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे आमकां कितें दूख जावपाचें रे लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचेर कामां फटाफट कामां एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा ओके थँक्यू ओके नाशिब बाब काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती संगम श्वेता फौजिया रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड आतां मिटींग कित्याक काड मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा
की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर, जो आमचो एकाउंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकाउंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकाउंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका तागेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो, आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज. हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकाउंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौज्याक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेयाक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळेले 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण हे तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावयल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून
पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हणजे कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले आमकां काम करपाची उमेद आहा आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा नवय कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायलो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना डीएमएन ते पयशे वेले ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता म्हणजे तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली लोकांक सांगली हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवायड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता. तेकाच लागून म्हणटा न्ही फक्त म्हाका न्ही दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा रुलिंग म्हजेच न्ही सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024चो फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसात ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर
संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहा ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटिंगेक, देखो मिटिंग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट झाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट झाले. न्ही पॉयंट असल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ना. आनी सगळेच गोश्टी तर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 लॅक्स एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आसलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आसले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्ले. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी दिवस आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणें केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा.
म्हाका खबर ना वाय शी इज शायींग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळदेसाय साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे आमकां कितें दूख जावपाचें रे लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून त्या टायमार कावन्सिलर म्हणजे डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान आयज म्हजो इश्यू आसलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उघड्यार हांव करतलोच पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा ओके थँक्यू ओके महेश बाब काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती संगम श्वेता फौजिया रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड आतां मिटींग कित्याक काड मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ती मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन हांव कित्याक सांगता आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता तूं ऋषिकेश म्हूण आहा ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो फौजियान केलो बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली बरी गोश्ट शी मस्ट बी बिजी ताजी आमी उलयना जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना ताजी मिस्टेक ना ताणें सारकें सांगलें सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा तुका आपूण मागीर सांगता
सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रोमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना, आपण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे
वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांचे फायलो रेडी आहा, नवय कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे व्हेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता, ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटीचे पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोटी लॉस जाल्लो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल एमावंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवायड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल मुखार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न केलो 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताजे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक.
आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, काय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जर मिटिंगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगना, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरा हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकांय ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणें केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक.
सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां आमी एका त्रास घेतलेले आहा आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके थँक्यू. ओके नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इशू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता. तूं ऋषिकेश म्हूण आहा ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा. शी मस्ट बी बिजी ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनाक कांय सांगलें ना ताजी मिस्टेक ना ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो सांगलें रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा मागीर सांगता म्हणून आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकेंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर कितें म्हणून Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा एज्युकेटेड जी जनता आहा आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता. आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें.
चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकाराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस तो आपल्याचेर कितें घेतलो ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें आरटीआय मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना तें फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें आरटीआय मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना. कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना. हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक आरटीआय मागली कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली कोणें एक डीएमएन कंप्लेंट केली जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो हितून शिमत्रीची फायल आहा हितून कोपेलाची फायल आहा हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घरालें टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्लें आमकांय काम करपाची उमेद आहा. आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायलो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना डीएमएन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक आयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे.
ह्या वाड्यार 50 लाख म्हणजे खूब अमावंट जालो. कितली कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितली कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हणजे 5 कोटी लॉस जाल्लो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना. तुम्ही म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुम्ही आता कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमावंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुम्ही प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टच वर्साक केल्ले 15 लाख झालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न केलो 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा, मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5-5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणल्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेझोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा. हिंगा लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जर मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले.
चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आसलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आसले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर आमचे लिडर मानतात ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके मॅशो बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले
18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ती मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म, पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनाक कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना, आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन ही चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकाराक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो CO करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज COन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो CO बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बूक 1968 कंटक बूक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें, आमी स्टॉप केलें ना. यू सेंड, यू एक्ट
एज पर म्युनिसिपल ऍक्ट 1968 जो आमचो बूक हा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेझोल्युशन सुद्दां कोणे आरटीआय मागितलें जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ, एज पर म्युनिसिपल ऍक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून आमचेर घालपा नाका. कोणे एक आरटीआय मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक डीएमएन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा, कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्माना 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता, ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळे कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें, आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता, ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटीचे पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना तें कितें करपाक आयलां आनी कोण कितें करपाक गेला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल एमावंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवायड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल मुखार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड, म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 लॅक्स पर वॉर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे
रुलींग पार्टींग जे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता. तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलींग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हें केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यान ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणल्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चित्ता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातलें तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तो रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती. ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी जर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जाक सिकिरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रूप आहा
त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हे म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिला चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर 10 कावन्सिलरां मुखार हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलो. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे.
आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म, पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म, दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर, जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो, आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौज्याक की बाबा तिणें आज सांगलां आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट, आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, ऑनरेबल चेअरपर्सन हॅज पुट अ नोट ऑन डेटेड 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर. कितें म्हणून नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, तें फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ म्हळ्यार एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून फाल्यां आमचेर घालपा नाका.
कोणे एक RTI मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली. जर तुम्हीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हूण फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें. तुम्ही म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो. ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो. हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस हाजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले. तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना. DMAन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 लॅक्स आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना. तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हें जें डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले. दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता. तेकाच लागून म्हणटा न्ही फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा रुलिंग म्हजेच न्ही सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024चो फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा. तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा.
ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणजे कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें, इश्यूज कितें मिटींग काडपाक. प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आसात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखून मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो काडप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक, लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना. कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना. ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळीं जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुमकां म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक काडपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ना. आनी सगळेच गोश्टी तर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 लॅक्स एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां, छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले ना रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे,
बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटिंगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटिंगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शायींग अवे, ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक व बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बरा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आहली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके मॅशो बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ती मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन दवरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी.
ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकाउंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनाक कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपण मातशें पळय बिझी आहा, तुका पण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रोमांडलाक जावं फौजियाक, की बाबा तिणें आज सांगना आपण मातशें बिझी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वडावयल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीसाच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs
पर वॉर्ड आता सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपॅलिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळे कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे व्हेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन, कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक गेला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल मुखार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा, म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, डिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. ह्या लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना.
बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार म्हणजे तूं लोकांचे इतले बरें चित्ता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेजोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात कांय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरात ती एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां तें ताका जर कळना आसतलें ताका समजना आसतलें हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही जो मनशाक कळटा एक्ट खबर आहा तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना कारण 70-75 लॅक्स एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले आमचे बाब गौरेश आहलो बाब मोंदे फट्टी आहलो कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर आमचे लिडर मानतात ताजो पोर्ट्रेट शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरा हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट जावं छत्रपती शिवाजी महाराज काल जयंती जाल्या 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे बोवाळ चलता करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर म्हाका हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला करप्शनाचो बोवाळ चल्ला कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे रे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली
आनी सगळ्यांक उमेद आली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटले, पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर बसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 days म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगलां आपण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला.
हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ, एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जर तुमीच हे जाल्यार म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हें हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची, फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, वो ते 25 लाख हाडटा न्ही, जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें, आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता, ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो
पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो कितली कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितली कामां जाता 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोटी लॉस जाल्लो जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना तुमी म्हाका सांगात ओके मेशू तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली लोकांक सांगली हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10 आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टूच वर्साक केल्ले 15 लाख जालो ना तो एक वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता तेकाच लागून म्हणटा न्ही फक्त म्हाका न्ही दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट हांव कित्याक म्हणटा रुलिंग म्हजेच न्ही सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या आनी हो जो फंड आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता 50 lakhs आज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमक्याच पॅनलाची आहा तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5 4-4 पॉयंट आसात ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर संगमान सांगलें श्वेतान सांगलें प्रितीन सांगलें फौजियान सांगलें रुमाल्डान सांगलें हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4 3-3 पॉयंट आसा ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक देखो मिटींग काडना अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय ह्याका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा मी पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय तुम्ही हिस्ट्री काडा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय त्यो जाल्यो ना बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार पूण तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेजोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो ताळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात कांय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक काडपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं
पूण स्पेशल मिटिंगे भितर ऑर्डिनरी मिटिंगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअर पर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी जर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअर पर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे पट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहल्यात. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक शेकवेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक शेकेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले ना रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपूण ही कामां मुखार वयलीं ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकांय ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेसेज तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा. ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय, तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके मॅशो बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं
तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इशू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 days म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन दवरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकाराक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो CO करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज COन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो CO बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की
एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जे कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक हा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिंत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता म्हणजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक गेला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां
ती कामां एप्रुवल मुखार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना गेली ना. मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टूच वर्साक केल्ले 15 लाख झालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. ह्या लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्याक घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताचें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय हो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वार्डांतले. आनी हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टी आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें?
की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचे गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हे म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे, आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसता म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती आहे 19 तारखेर, आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता, ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग, म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील, लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर म्हाका हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयला काय म्हणून, ही म्युनिसिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युनिसिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेसेज तुमच्या म्युनिसिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशी कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हणजे डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो, त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक, सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्यार सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नायशो बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युनिसिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं
आमची हायर अप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताजे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायर अप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म, पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हें आतां लेटर म्हाका सिओन केलां की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन. मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागीत जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी ते म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना.
हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ म्हणजे एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोण एक आरटीआय मागली, कोण एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोण एक डीएमएन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हणून धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें. तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो. हितून शिमतरीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक. तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हे हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युन्सिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, वो ते 25 लाख हाडटा न्ही, जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक येयल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलो की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदिन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हेजो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो? हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील,
हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs म्युन्सिपालिटी लॉ आसा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉ आसा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. जर 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आसात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आसात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना मग कोण? आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. मी पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्सा भितर 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, काय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा. हिंगा लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले, हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटींगेक तुमी आहल्यात 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहल्यात. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जाक सिकिरीबारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक, ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदले दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो, कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां, छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले ना रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक.
आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकांय ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, धाई कावन्सिलर मुखार हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारांत बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे. ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक, व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा, हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां, आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय, तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां दी आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हूण दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा. सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो,
फौजियान केलोत, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलोत, रुमाल्डान केलोत आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून. कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट. शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकाउंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौज्याक की बाबा तिणें आज सांगना आपण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हणून नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फाइल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना. कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी तें म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना. हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें. तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावयल्यो फायलो. हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले. हे हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू
15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकांय काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही, जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें? आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे वेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता, म्हणजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक आयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड, म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हेजो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो? हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024चो फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोट्यो लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां अमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप
ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण ऍटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुम्ही हिस्ट्री काढा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पण ऍटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेझोल्युशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात काय प्रॉब्लेम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां तें ताका जर कळना आसतलें ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही जो मनशाक कळटा एक्ट खबर आहा तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ना आनी सगळेच गोश्टी तर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. आनी हांव एकूच सांगता म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युनिसिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता त्या मिटींगेक तुमी आसलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आसले आमचे बाब गौरेश आसलो बाब मोंदे फट्टी आसलो कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आसले तेणी सुद्दां कवर केल्ले. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर आमचे लिडर मानतात ताजो पोर्ट्रेट. शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट. जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युनिसिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे आनी दिवस आमी जॅक ओपिनियन पोल डे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे बोवाळ चलता करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आवट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला करप्शनाचो बोवाळ चल्ला कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणें केला कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युनिसिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून.
अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे? लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां, आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशी कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हणजे डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो, त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आसलो हे डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटिंगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत, पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, महेश बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ती मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन दवरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकेंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता
टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आम्ही ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनीक चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण हे तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीसाच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळे कावन्सिलरांचे फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, वो ते 25 लाख हाडटा न्ही
जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50-50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, डीएमएन ते पयशे व्हेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन, कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटी पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितली कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितली कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोटी लॉस जाल्लो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल एमावंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवायड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न केलो 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ले आहा. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक डीएमएन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना टीएस आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यान ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक वॉर्ड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हळ्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, देखो मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून 1 पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा, लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना.
ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिली, गाडयाक एप्लिकेशन दिला, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणी न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिला. ती सगळी जरी मिटिंगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगला, तेंय ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्स खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता, म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना. कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जाक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीत रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग काड म्हणून. ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. आनी मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आहा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकांय ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ, इंजिनियर, 10 कावन्सिलर म्हाका हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग करपाक. व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड तुल्ला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो डेव्हलपमेंटाचेर, ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलो. पूण एक सांगता, डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय, तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय.
कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके, नाशिब बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आणि तुम्ही खूप असे एग्रेसिव्ह दिसले आणि एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुम्ही जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुम्ही म्हणजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इशू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती, संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल्ड हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटिंगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक, ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही, वयर हायरअप्स DMAक जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही, ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो, म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनाक सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनाक कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका पूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमाल्डाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकेंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून? Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळे 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला? रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर मात सिवन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सिओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला.
सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस तो आपल्याचेर कितें घेतलो ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर ऑनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केलां की एज पर म्युनिसिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना तें फाल्यां आमी काम हाडयलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना. कारण तो म्युनिसिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी ते म्युनिसिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना. हो म्युनिसिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ एज पर म्युनिसिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो हितून शिमत्रीची फायल आहा हितून कोपेलाची फायल आहा हातून पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताजे घरालें टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वॉर्डार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न गेले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें. आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्लें आमकांय काम करपाची उमेद आहा. आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा. फंडूच धाडले ना. सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा. 9 कावन्सिलराचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट वो ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायलो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना. गव्हर्मेंटान म्युनिसिपालिटी काम केलें ना DMAन ते पयशे वेले. ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन कारण अनेक इश्यू जाल्लो की म्युनिसिपालिटी ते पयशे दवरता ताजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युनिसिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी पयशे दवरना. सो गव्हर्मेंटान ते पयशे वेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो पयशे परत वचपाक लागले जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना ते कितें करपाक आयला आनी कोण कितें करपाक येयला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्यावेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता गटर जाता गार्डन जाता बारीक बस स्टॉप जाता कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना खंयचो मनीस चाडोवचो ना
तुम्ही म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुम्ही आता कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युनिसिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशी कामां आसा ते टोटल अमाउंट येता तो डिस्ट्रीब्यूट बाय डिवाइड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुम्ही प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल फुकार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता फर्स्टच वर्साक केल्ले 15 लाख झालो ना, तो 1 वर्साचे तुम्ही काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुम्ही टोटल रिटर्न केलो 50 lakhs पर वर्ड. हे जो आता जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तांकांय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50-50 लाख परत गेल्ल्या. आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो, ह्यो फायलो पास करपाक, हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख, तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय, जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग, केन्ना टेंडर, केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील, हे केन्ना जावपाक शकता? 1 म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता? 50 lakhs आयज म्युनिसिपालिटी लॉस आहा. म्युनिसिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युनिसिपालिटी जाल्ली आहा. 5-5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा, हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें? आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा, तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा, ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणल्यार कितें? आमचे पॅनल, आमचे कावन्सील. आय एम सेईंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकॉम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता, मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लेम कितें? इश्यूज कितें मिटींग काडपाक? प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5, 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर, संगमान सांगलें, श्वेतान सांगलें, प्रितीन सांगलें, फौजियान सांगलें, रुमाल्डान सांगलें, हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4, 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक, दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना, कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले? न्ही, पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा, कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युनिसिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर, वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा, सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. पूण एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय, त्यो जाल्यो ना. बरें, तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चिंतता, इश्यू सॉल्व जावपाक जाय, रेजोल्युशन जावपाक जाय, जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक, म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो काडप, मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता, असेंब्ली मायज वाडय म्हण, कित्याक? लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 घेयात, कांय प्रॉब्लेम ना, कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा, बारीक बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे, ते पेंडींग आहा. हिंगा लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरा ती एप्लिकेशन जायना, ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां, कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणे न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जर मिटींगेन येतली आनी ताजेर तर रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातले? वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक काडपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग, शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां, तें ताका जर कळना आसतलें, ताका समजना आसतलें, हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही, जो मनशाक कळटा, एक्ट खबर आहा, तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी, एबिलिटी, पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले, अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ना, आनी सगळेच गोश्टी ते ऑपोजिशन करपाक लागले, जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो? आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो, हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाडांतले. आनी हांव एकूच सांगता,
म्हज्या वाड्यातले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना, कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता, त्या मिटिंगेक तुमी आसलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या. हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आसले, आमचे बाब गौरेश आहलो, बाब मोंदे फट्टे आहलो, कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले. तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट, जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर, आमचे लिडर मानतात, ताजो पोर्ट्रेट, शाबू देसाय जो जॅक सिक्वेरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट, जावं छत्रपती शिवाजी महाराज ताजी काल जयंती जाल्या. 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे. आदल्या दिसा आमी जॅक ओपिनियन पोल डे, फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाचें म्हणून तें केलें ना. हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले देखून वगैरे केलो ना आसतलो म्हणून. म्हाका दिसलें एटलिस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा ते सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून. आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता. ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून, देखून आपण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून. देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक. आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना, तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना, आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून. आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलर चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग. म्हाका खबर ना. अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना. आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे, बोवाळ चलता, करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता. आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील. लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां. सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर आमकां हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें अशें बाजारान बोवाळ चल्ला, करप्शनाचो बोवाळ चल्ला, कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला. सो हो बोवाळ कोणे केला, कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा. म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे ओ कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून, ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून. अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे, आमकां कितें दूख जावपाचें रे. लोक बारीक लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून. बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां. एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो, एक्स कावन्सिलर, तो म्हाका मेळ्ळो तुज्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां. आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून. त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो. त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची. ह्या भाशेन न्ही. आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान. आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटलेत. पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच. पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका. सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्यार डेव्हलपमेंट करपाक. सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर विचल्या सांगेची उदरगत करपाक, बरेपण करपाक. आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा, मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो. कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय. कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा. आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन, आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा, तांणी त्रास काडलेले आहा. आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना. आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना, आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा. ओके, थँक्यू. ओके मॅशो बाब, काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमच्या डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक. सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो? सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना. तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयल्यो आसतल्यो. आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा. गेल्ले 18 दीस 18 days म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर, तितून प्रिती,
संगम, श्वेता, फौजिया, रुमाल हे 5 कावन्सिलर आनी हांव स कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता. एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड. आतां मिटींग कित्याक काड? मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायर अप्स जे आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जर ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय. आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही. वयर हायर अप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे. आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म. पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट. आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा की कितें चलता काय म्हणून सांगे म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता तूं ऋषिकेश म्हूण आहा ऋषिकेश साळगांवकर जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटींगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली. आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा. शी मस्ट बी बिजी ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकाराक की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता. आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना ताजी मिस्टेक ना ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो सांगलें रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौजियाक की बाबा तिणें आज सांगना आपूण मातशें बिजी आहा मागीर सांगता म्हणून आनी आपूण मागीर पॉयंट आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर कितें म्हणून Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळेले 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकाराक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा एज्युकेटेड जी जनता आहा आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय तो CO करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतले सुद्दां आमी ओगी रावले. आयज COन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो CO बरो मनीस तो आपल्याचेर कितें घेतलो ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बूक 1968 कंटक बूक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा ताजे कितें क्लॉज आहा कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा
आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणे RTI मागितलें जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्नाच दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुम्ही ते म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली आनी धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ, एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जे कितें पॉसिबल आहा ते तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून आमचेर घालपा नाका. कोणे एक RTI मागली, कोणे एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणे एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हूण फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून पाथवे आहा, कोयरी खांट्या वयली म्हज्या कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक, तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीसाच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून. बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे. गेल्ल्या टर्माना 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 lakhs पयशे रिटर्न केले. हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक, काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले, 15 लाखाचें हांवें काम केलें, आतां 25 लाख येयले, तुमी कितें केलें काय म्हणून. सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा. आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता, मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता, ते परत 25 लाख. फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून, जाल्यार 75 lakhs पर वॉर्ड. आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा. 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा. म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युन्सिपालिटीक ही चेअरपर्सन करता. आतां तूं म्हाका सांग, हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक, आमकां लोकांनी पयल्यांदा निवडून दिल्ले, आमकां काम करपाची उमेद आहा, आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा, म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा, पूण फंड गेल्ले आहा, फंडूच धाडले ना. सगळे कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा, 9 कावन्सिलरांचे आनीक 25 लाख दिता न्ही फाल्यां गव्हर्मेंट, व ते 25 लाख हाडटा न्ही जाल्यार आमचे इतलीच कामाच्यो फायल्यो आनीक रेडी आहा केल्ल्यो. हें कितें, आमी 50 लाख तर अशेंच ओगडापाक लागले. गव्हर्मेंटाची मिस्टेक ना, गव्हर्मेंटान म्युन्सिपालिटी काम केलें ना, DMAन ते पयशे व्हेले, ते पयशे आतां दवरना पयलीं भशेन. कारण आनीक इश्यू जाल्लो की म्युन्सिपालिटी ते पयशे दवरता, तेजे ज्यूर इंट्रस्ट येता तो म्युन्सिपालिटी घेता. आतां गव्हर्मेंट म्युन्सिपालिटीचे पयशे दवरना, सो गव्हर्मेंटान ते पयशे व्हेले. आतां इतल्यो फायलो जर आमच्यो परत वचपाक लागल्यो, पयशे परत वचपाक लागले, जाल्यार तुमी हांव इतलेंच रिपोर्टरांक विचारता, आमकां लोकांनी अपेक्षा निवडून दिलेले आहा. म्हाका खबर ना तें कितें करपाक आयलां आनी कोण कितें करपाक गेला. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट दॅट. म्हाका तरी लोकांनी अपेक्षा निवडून दिल्लो आहा कामां करपाक, आनी हांव लोकांची कामां करपाक गेल्लो आहा. 50 लाख म्हळ्यार आमचो वार्ड जो आहा तो बारीक वार्ड सांग्या वेले 700-800 मताचे. ह्या वाड्यार 50 लाख म्हळ्यार खूब एमावंट जालो. कितलीं कामां जाता, गटर जाता, गार्डन जाता, बारीक बस स्टॉप जाता, कितलीं कामां जाता. 50 lakhs आमकां लॉस जाल्लो, म्हळ्यार 5 कोट्यो लॉस जाल्ल्यो. जाल्यार खंयच्या मनशाक राग येवचो ना, खंयचो मनीस चाडोवचो ना, तुमी म्हाका सांगात. ओके मेशू, तुमी आतां कायदेशीर बाजू मांडली, लोकांक सांगली. हांव एक व्हेरी सिंपल क्वेश्चन तुमकां विचारता, जो पब्लिकाक समजतलो आनी तांकां अंडरस्टँड जातलें की मॅटर कितें आसा. आतां हे जे डेव्हलपमेंट वर्काक गव्हर्मेंट प्रोविजन दिता आनी काही फंड रिलीज करता पर म्युन्सिपालिटी, आनी ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता तुमचे वार्ड कशें कामां आसा ते टोटल एमावंट येता तो डिस्ट्रिब्यूट बाय डिवायड बाय 10. आतां तूं म्हणटा तुमी प्रपोज केल्ली कामां, ती कामां एप्रुवल मुखार गेली ना, तुमची फायली कन्फर्मेशना मुखार धाडली ना, म्हणून तो फंड विदीन दॅट लॉकिंग पिरियड, म्हणजे जो डेव्हलपमेंट करपाचो टायम आसता 15 लाख जालो ना, तो 1 वर्साचे तुमी काम करून घेतले, दुसरी वर्साचो फंड म्हणटा तुमी टोटल रिटर्न 50 lakhs पर वॉर्ड. हे जो आतां जनरल पब्लिकेचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो, हे फक्त तुमचे वार्डान जाता काय बाकीचे जे रुलिंग पार्टीचे आसा तेंकाय बीन तशेंच सतयता? तेकाच लागून म्हणटा न्ही, फक्त म्हाका न्ही, दीस शोज दॅट दीस चेअरपर्सन इज इनकॉम्पिटंट. हांव कित्याक म्हणटा, रुलिंग म्हजेच न्ही, सगळे 10 वार्डाचे 50 लाख परत गेल्ल्या.
आनी हो जो फंड आतां आमकां मेळपाचो ह्यो फायलो पास करपाक हो जो लास्ट वर्साचो फंड येता 25 लाख तो फंड न्यू फायनान्शियल इयराचो 2024 फंड ऑलरेडी गेल्लो आहा. आतां तो जावपाक कित्याक DMAन सांगलें आहा मार्च 31 म्हटल्यार काम जावन बील जावपाक जाय जाल्यार तो फंड मेळटा. आयज आमी फेब्रुवारी काबार जाल्ले आहा. तूं म्हाका सांग केन्ना टेंडर केन्ना TS आनी केन्ना काम कंप्लीट आनी केन्ना बील हे केन्ना जावपाक शकता. एक म्हयन्यात ह्यो गोश्टी जावपाक शकता. 50 lakhs आयज म्युन्सिपालिटी लॉस आहा. म्युन्सिपालिटी एक व्हड लॉस आहा. 50 into 10 5 कोटी लॉस म्युन्सिपालिटी जाल्ली आहा. 5 कोटी नगरपालिके भितर क्षेत्रांत जो डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हो लॉस करपाक म्हाका परवडटा काय कितें. आतां ही चेअरपर्सन फाल्यां उमकेच पॅनलाची आहा. तांचे पॅनलाचे मास्टर आहा ते तांकां आपूण घेवन मिरयता म्हणल्यार कितें आमचे पॅनल आमचे कावन्सील. आय एम सेयिंग हांचे मास्टर आनी हे कावन्सील टोटली फेल. चेअरपर्सन आयज इनकम्पिटंट जाल्ली आहा. अरे हांव एकूच सांगता मिटींग घेवन कन्फर्मेशन करून ह्यो फायलो धाडपाक प्रॉब्लम कितें इश्यूज कितें मिटींग काडपाक. प्रत्येक कावन्सिलराचे 5-5 4-4 पॉयंट आहात. ताचे रुलींग कावन्सिलरान तांकां सांगलें पयर. संगमान सांगलें श्वेतान सांगलें प्रितीन सांगलें फौजियान सांगलें रुमाल्डान सांगलें हांवें सांगलें की आमचे प्रत्येकाचे 4-4 3-3 पॉयंट आहात. ते म्हणटा पॉयंटूच ना मिटींगेक दिकोपा मिटींग काडना. अरे पॉयंट ना कोण आमचे 4 पॉयंट केले जाल्यार 40 पॉयंट जाले मरे. सॉरी 100 जाणांचे कितले पॉयंट जाले. न्ही पॉयंट आसल्यारूच मिटींग काडप काय मिटींग काडप ही सामकी चड गरजेची आहा. मिटींग गरजेची आहा कारण एटलिस्ट फॉर डेव्हलपमेंट वर्क ह्यो कामाच्यो फायलो कन्फर्मेशन घेवन धाडपाक जाय. हेका लागून चड इम्पॉर्टंट आहा. पॉयंट ना जाल्यार पासून एक पॉयंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींग काडपाकूच जाय. आनी एज पर म्युन्सिपल एक्ट 6 म्हयन्या भितर वर्सा भितर 6 मिटींग कंपल्सरी ऑर्डिनरी जावपाक जाय. तुमी हिस्ट्री काडा सांगे नगरपालिकेन ह्या वर्साच्यो 6 मिटींग जाल्यो ना. म्हणजे एटलिस्ट एक म्हयनो सोडून एक मिटींग जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. बरें तशें जाल्यार तुज्या घेवपाक जायोच जाल्यार तूं लोकांचे इतले बरें चित्ता इश्यू सॉल्व जावपाक जाय रेग्युलेशन जावपाक जाय जाल्यार वर्साक 12 सुद्दां मिटींग घेवपाक म्हणजे म्हयन्याक एक मिटींग घेवपाक सुद्दां प्रोविजन एक्ट बुकान आहा. सो ते चेअरपर्सनाच्या मिटींग कश्यो टाळप मिटींग घेवप म्हणजे लोकांचे इश्यू आनी सॉल्व जाता. आयज असेंब्लीन भितर आमदार बोवाळ मारता असेंब्ली मायज वाडय म्हण कित्याक लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक. आयज आमी म्हणटा की आमकां मिटींग वर्साक 12 जाल्यार 12 घेयात कांय प्रॉब्लम ना कारण लोकांचे इश्यू सांगेकारांचे बारीक बारीक इश्यू आहा. ट्रेड लायसन्स रिन्युअल आहा बारीक इश्यू आहा सांगेकारांचे ते पेंडींग आहा हिंगा. लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. लोक एक बरात एप्लिकेशन जायना ती एप्लिकेशन लोकांनी एप्लिकेशन दिल्ली आहा. गाडयाक एप्लिकेशन दिलां कोण मुव्हिंग कार्ट म्हणून कोणें न्यू घातल्या तांणी एप्लिकेशन दिलां. ती सगळी जरी मिटींगेन येतली आनी ताजेर तो रितसर सोल्युशन येतलें जाल्यार मिटींग जावपाक जाय. आनी मिटींग जर तूं काडीच ना जाल्यार कशें तो प्रॉब्लम सॉल्व जातले. वाय तुका म्हाका खबर ना वाय मिटींग कित्याक टाळपाक जाय ती म्हणटा स्पेशल मिटींग काडू काय म्हणटा. आय एम टेलिंग यू वन थिंग शी इज रेडी फॉर टू रिमूव स्पेशल मिटींग. पूण स्पेशल मिटींगे भितर आमकां म्हणटा तें आपूण स्पेशल मिटींग काडून हो एक पॉयंट घालूं. पूण स्पेशल मिटींगे भितर ऑर्डिनरी मिटींगेन जे तुवें पॉयंट घेतल्या ताजें कन्फर्मेशन जायना. जरी ताका अंडरस्टँड जायना जाल्यार आमी ताका सांगलां तें ताका जर कळना आसतलें ताका समजना आसतलें. हांव ताका ब्लेम करपाक शकना. पूण जें तुका कळना न्ही जो मनशाक कळटा एक्स खबर आहा तो मनीस सांगता तें म्हणून आयकून घेवपाची कॅपेसिटी एबिलिटी पोटेन्शियल आसपाक जाय. काल ते उठून गेले अशेंच ते चेअर बाकीचे 6 जाण कावन्सिलर बसले तेन्नाय ते उठून गेले. चेअरपर्सनान इल्ली पूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय वो ना. आनी सगळेच गोश्टी जर ऑपोजिशन करपाक लागले जाल्यार फाल्यां चेअरपर्सनाक कितें फायदो. आनी ह्यो म्हज्या लोकांच्यो फायलो हे जेन्युअन इश्यूज आहा म्हज्या वाड्यांतले. हांव एकूच सांगता म्हज्या वाड्यांतले फंड जरी परत गेले हांव ह्या कावन्सिलाक उबी रावचो ना कारण 70-75 lakhs एक वाड्या वयले लॉस म्युन्सिपालिटीक जावप हें म्हाका तरी परवडना. आतां तुका सिदो इश्यू सांगता त्या मिटींगेक तुमी आहलेत 3 तारखेक जानेवारीच्या हांवें कितलेशे आमी सांगलेले रिपोर्टर आहले आमचे बाब गौरेश आहलो बाब मोंदे फट्टे आहलो कितलेशे इन गोवा बाकीचे रिपोर्टर आहले तेणी सुद्दां कवर केल्लें. आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी रेजोल्युशन भांगरभूंय आहलो. रेजोल्युशन कितें घेतलेलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा जेणे आमचें गोंय सांबाळ्ळें ताजी पोर्ट्रेट जावं बिरसा मुंडा जे एक एसटी समाजाचे बरे लिडर आमचे लिडर मानतात ताजो पोर्ट्रेट. शाबू देसाय जो जाक सिकिरी बारार हानार हान मारून हातून काम करपी ओपिनियन पोलाक ताजी पोर्ट्रेट. जावं छत्रपती शिवाजी महाराज काल जयंती जाल्या 16 तारखेर ओपिनियन पोल डे जालो. ओपिनियन पोलाच्या 5 दीस पयलीं हांवें आमचो म्युन्सिपल कावन्सिलराचो ग्रुप आहा त्या ग्रुपान मेसेज घातली की 16 तारखेर हें म्हणून जॅक सिक्वेराची ओपिनियन पोल डे आनी आमी जॅक ओपिनियन पोल डे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून डॉक्टर जॅक सिक्वेराचे सेलिब्रेट करता. फुलांचो हार घालून तो सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून तें केलें ना.
हांव ओगीच रावलो कारण फक्त मिटींग जावन 8 दीस 10 दीस कितें जाल्ले जेवण वगैरे केलो ना आसता म्हणून म्हाका दिसलें एटलीस्ट दुसरें म्हजो एकूच प्रपोजलान आहा तें सगळीं नांवां छत्रपती शिवाजी महाराजाची आतां जयंती 19 तारखेर आतां आपूण करतली काय म्हणून आतां काल हांव तिका विचारपाक गेल्यार ती उठून वयता ती म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना म्हणून देखून आपूण पोर्ट्रेट लायलो ना म्हणून देखूनच आमी 15 दीस पयलीं सांगताले न्हू रे कन्फर्मेशन मिटींग कार्ड म्हणून ही ऑर्डिनरी हे सगळे पॉयंट कन्फर्म करून इम्प्लिमेंट करपाक आयज तूंच सांगता कन्फर्मेशन जालें ना तूंच मिटींग काडना आनी तूंच म्हणटा की कन्फर्मेशन जालें ना आपूण ही कामां मुखार वयली ना म्हणून आनी तूं आतां सेपरेट चीफ ऑफिसराक कावन्सिलाक चेअरपर्सन इज शाईंग अवे फ्रॉम द मिटींग म्हाका खबर ना अरे मिटींग ती करपाकूच जाय आनी ती तूं हें करपाक शकना आयज कितलेशे इश्यूज आसा सांगेकारांचे बोवाळ चलता करप्शनाचो बोवाळ सांगे बाजून लोक उलयता आमी हे पार्ट एंड पार्सल ऑफ द कावन्सील लोक आमकां ते नदरेन पळोवपाक शकता फाल्यां सो हे पॉयंट मिटींगेन हाडून सीओ इंजिनियर धाई कावन्सिलर म्हाका हाडून ते सॉर्ट आउट करपाक जाय की अशें बाजारान बोवाळ चल्ला करप्शनाचो बोवाळ चल्ला कोणे पयशे घेतले म्हूण बोवाळ चल्ला सो हो बोवाळ कोणे केला कोणाचें नांव येता हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय सो हे इश्यूज मिटींगेन येवपाचे आहा म्हाका खबर ना वाय शी इज शाईंग अवे वो कित्याक ते भिता काय म्हणून ऑर्डिनरी मिटींग काडपाक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा आयज तांचे जे मास्टर आहा हांव मनांतल्यान रिक्वेस्ट करता सुभाष फळडे साहेब की तुवें तुज्या कावन्सिलाच्या चेअरपर्सनाक विचारपाची गरज आहा की तूं हे कितें चलयलां काय म्हणून ही म्युन्सिपालिटी कितें ओड उरला काय म्हणून अरे म्हजे 50 लाख गेले वाड्यार कामां करपाचे आमकां कितें दूख जावपाचें रे लोक हो बारीक सांगेकार गरीब लोक आमचे कामां घेवन अपेक्षा घेवन येता मरे ते आमी काम करतले म्हणून बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे कामां फटाफट कामां एक म्हाका कावन्सिलर मेळ्ळो एक्स कावन्सिलर तो म्हाका मेळ्ळो तुमच्या म्युन्सिपालिटीन कितें रे 15 लाखाची कामां आनी आमी आसतना कितले हें कर तें कर अशीं कामां आमी धाडटाले म्हणून त्या टायमार कावन्सिलर म्हज्या डॅडी बारा कावन्सिलर तो मनीस म्हाका सांगला तो त्या टायमार कावन्सिलर सांगताली आनी सगळ्यांक उमेद आसली कामां करपाची ह्या भाशेन न्ही आनी जायते इश्यू आहा ते इश्यू हांवें हितून आहा बंचान आयज म्हजो इश्यू आहलो हे डेव्हलपमेंटाचेर ऑर्डिनरी मिटींगेचेर आमी हेजेर हाडटले पूण बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो उगड्यार हांव करतलोच पूण एक सांगता डेव्हलपमेंट हाडयनाका सांगेकारांनी आमकां निवडून दिल्या डेव्हलपमेंट करपाक सांगेकारांनी 10 कावन्सिलर दिसल्या सांगेची उदरगत करपाक बरेपण करपाक आनी तें जरी जायना जाल्यार मेशूक जरी वायलंट जावचो पडटा मेशूक जरी एग्रेसीव जावपाक पडटा जाल्यार डेफिनेटली हांव जातलो कारण सांगेच्या हिता खातीर जिंगा एग्रेसीव जावपाक जाय तिंगा एग्रेसीव जावपाकूच जाय कारण आमची डेव्हलपमेंट कामां ती आमी एका त्रास घेतलेले आहा आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी भोंवन आमच्या इंजिनियरांनी भोंवन हे एस्टिमेट केल्ले आहा तांणी त्रास काडलेले आहा आनी ह्यो फायलो फुकट उडोवपाक आमी येयले ना आनी आमी फक्त हिंगा चोपाट्यो बसपाक निवडून येयले ना आमी काम करपाक निवडून येयल्ले आहा ओके थँक्यू ओके नाशिब बाब काल तुमचो एक व्हिडिओ आयलो आनी तुमी खूब अशे एग्रेसीव दिसले आनी एक कामाक लागून जावं तुमचे डेव्हलपमेंट वर्काक लागून तुमी जाप विचारतना दिसले तुमचे चेअरपर्सनाक सो एक्झॅक्टली विशय कितें आशिल्लो सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी इतले हांवूय असो सोंपेपणी फास्ट हायपर गोश्टींनी जायना तुमी म्हजे बाकीच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पयले आसतल्यो आमी सिस्टमॅटीक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तो इश्यू हँडल केल्ले आहा गेल्ले 18 दीस 18 डेज म्हळ्यार पयलीं 18 दीस पयलीं ह्या चेअरपर्सनाक म्हणजे अर्चना गांवकाराक हांव आनी म्हजे बरोबर आनीक 5 कावन्सिलर तितून प्रिती संगम श्वेता फौजिया रुमाळ हे 5 कावन्सिलर आनी हांव 6 कावन्सिलर आमी कंटिन्युअस 18 दीस ताका सांगता एक दीस स्पेशली आमी ताका आपोवन हाडले म्युन्सिपालिटीक सांगपाकूच की मिटींग काड आतां मिटींग कित्याक काड मिटींग काड की एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 हो बूक कितें सांगता आनी DMAचे गायडलायन्स जावं आमची हायरअप्स जी आहा म्युन्सिपालिटी ताचे गायडलायन्सा प्रमाणे खंयचें काम जर तूं घेता जाल्यार ते मिटींगेन पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी मागीर त्यो फायल्यो धाडपाक जाय आयज सांग्यार खूब RTI एक्टिविस्ट जाल्ले आहा आनी RTI एक्टिविस्ट जाल्ल्या कारणान आमच्यो फायलो जे लोकांनी आमकां निवडून दिलेले आहा कामां करपाक ही कामां आमची खंय आडोवची न्ही वयर हायरअप्स DMA जावं खंय प्रॉब्लम जावचे न्ही ह्या खातीर आमी सांगलें मिटींग घे आनी फक्त हांवूच सांगनाशिल्लो म्हजे बरोबर आनी 5 कावन्सिलर म्हळ्यार रुलींग आनी ऑपोजिशन जॉयंटली आयले ऑन वन प्लॅटफॉर्म पॉलिटिक्स सायडीन धरून ऑन वन प्लॅटफॉर्म दॅट इज डेव्हलपमेंट आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना गांवांत जायना तेन्ना सांगेकाराक चिंतपाक पडटा
की कितें चलता काय म्हणून सांगें म्युन्सिपालिटीन. हांव कित्याक सांगता, आयज त्या उपरांत आमकां चेअरपर्सनान सांगलें आपूण मिटींग घेता, तूं ऋषिकेश म्हूण आहा, ऋषिकेश साळगांवकर, जो आमचो एकावंटंटाक आमी एसिस्टंट म्हणून दिला. आमच्या एकावंटंटाक 2 चार्ज आहा, सो एकावंटंटाक आमी ताका एसिस्टंट म्हणून दिल्लो आहा. सो ताका ताजेले पॉयंट दी हें आमकां सांगपी ही आतांची चेअरपर्सन. ते भाशेन आमी सांजचो ऋषिकेशाक फोन केलो की बाबा चेअरपर्सन हांवें केलो, फौजियान केलो, बाकीच्या कावन्सिलरांनी केलो, रुमाल्डान केलो, आनी सांगपाक की पॉयंट घे मिटिंगेचे. चेअरपर्सनान फाल्यां मिटींग काडटा म्हटलें म्हणून, कारण शी टोल्ड अस दॅट शी इज कंडक्टींग द मिटींग आनी तुमी पॉयंट दिया म्हणून. आयज हें सांगून ती भायर सोडून गेली, आपल्याक टायम ना म्हणपाक लागली आनी आपल्याक खंय तरी काम आहा अशें मोबायल कानाक लावन ती गेली. बरी गोश्ट आहा, शी मस्ट बी बिजी, ताजी आमी उलयना. जेन्ना सांजचे टायमार आमी फोन केले ऋषिकेशाक, जो एसिस्टंट आहा एकावंटंटाक आमच्या गीता गांवकराक, की बाबा आमचे पॉयंट घे म्हणून. आनी आमचे पॉयंट घे म्हटले तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण चेअरपर्सनाक विचारता, आपल्या चेअरपर्सनान कांय सांगलें ना, ताजी मिस्टेक ना, ताणें सारकें सांगलें. सो शी कॉल्ड अप द चेअरपर्सन अर्चना गांवकर आनी तेणें ताका फोन करून विचारलें. तेणें ताका सांगलें आपूण मातशें पळय बिजी आहा, तुका आपूण मागीर सांगता. सो ताणें आमकां फोन केलो, सांगलें, रिप्लाय केलो रुमांडलाक जावं फौज्याक की बाबा तिणें आज सांगलां आपूण मातशें बिजी आहा, मागीर सांगता म्हणून. आनी आपूण मागीर पॉयंट, आपल्याक ताणें कांय ग्रीन सिग्नल दिलो ना पॉयंट घे म्हणून. पूण सेकंड डेक सकाळचें येवन तीच चेअरपर्सन एक नोट मूव करता टू द चीफ ऑफिसर. कितें म्हणून, Honorable Chairperson has put a note on dated 17/2/2025. आमी ताका मेळ्ळेले 16 तारखेर कितें म्हूण नोट घायला, रिक्वेस्टिंग टू द अंडरसाइंड फॉर द फॉरवर्ड ऑफ ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स फायल ऑफ वॉर्ड नंबर 1 to 10 फॉर द फर्दर अप्रुवल ऑफ प्रोसेस. आय व्यू ऑफ हे आतां लेटर म्हाका सिओन केला की एज पर लेटर जे चेअरपर्सनान नोट ताका मूव केला. हांव सांगेकारांक एकूच विचारपाक सोदतां आनी चेअरपर्सन जी अर्चना गांवकर आहा तिका विचारपाक सोदतां, जे सांगेचे सुसंस्कृत जनता जी आहा, एज्युकेटेड जी जनता आहा, आमचे सांगेकार एज्युकेटेड सुसंस्कृत लोक, आमकां तें राजकारण पयलींतल्यान समजता, आमकां कोणें मनान घालपाक नाका राजकारण कितें तें. चेअरपर्सनान नोट मूव करपाक जाय, तो सीओ करपाचो वो 10 कावन्सिलरांक करपाचो. चेअरपर्सन अर्चना गांवकराक त्या खुर्चेर मॅक्झिमम कावन्सिलरांनी ताच्या बसयला वो चीफ ऑफिसरान तांणी बसयला. सो चीफ ऑफिसर डेव्हलपमेंट फायल दितलो वो कावन्सिलर डेव्हलपमेंट फायल दितले. सो हो नोट आमकां करपाक जाय आसलो 10 कावन्सिलरांक वो चीफ ऑफिसराक. इतलें आसून आमी ओगी रावले. आयज सीओन आमकां काल लेटर केलें एज पर ताणें तो बाबडो सिद्धार्थ प्रभू आमचो सीओ बरो मनीस, तो आपल्याचेर कितें घेतलो, ताणें ताजें लेटर हें केलें आनी आमकां एक नोट आमकां लेटर केलें की एज पर हॉनरेबल चेअरपर्सनाचे नोटा प्रमाणे आपल्याक तुमचे व्यू आयज सांगा म्हणून. हांवें आयज लेटर केला की एज पर म्युन्सिपल एक्ट बुक 1968 कंटक बुक हाज्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान करपाक मेळटा तें तुमी करा. आमी फायल धाडूय म्हणना, कित्याक फाल्यां आमी धाड म्हटल्यो आनी कोणें RTI मागलें कितें केलें आनी फायलो परत आयल्यो आमच्या नांवान बगड्यो नाका. आमी धाडनाकाय म्हणना, ते फाल्यां आमी काम हाडायलें आमी स्टॉप केलें ना. यू एक्ट एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 जो आमचो बूक आहा त्या बुका प्रमाणे काम करा. त्या बुका प्रमाणे कितें धाडपाक मेळटा, ताजे कितें क्लॉज आहा, कितें कायदे आहा ते प्रमाणे धाडा. आमकां ब्लेम करनाका, बिकॉज आमी जाणा ते भाशेन, कायदो जाणा ते भाशेन मिटिंगेचे पॉयंट, ऑर्डिनरी मिटिंगेक पॉयंट ह्या फावटी घेतलेले, ते नेक्स्ट पॉयंट कन्फर्मेशनाक येवपाक जाय आनी ते कन्फर्मेशन येयले नंतरूच आमी ते भायर दितात. आमी सादें रेजोल्युशन सुद्दां कोणें RTI मागली जाल्यार आनी कन्फर्मेशन जालें ना जाल्यार आमी केन्ना दिना, कारण तो म्युन्सिपालिटीचो कायदोच तसो आहा. कन्फर्मेशन जाल्या बगर तुमी ते म्युन्सिपालिटींतल्यान तो डॉक्युमेंट भायर घालपाक शकना, हो म्युन्सिपालिटीचो कायदो. आतां ताज्या पलीकडेन जर दुसरो खंय तर हितून लॉ बुकान कितें आहा प्रोविजन जाल्यार डेफिनेटली ताणें धाडचें. पूण आमी ताका लेटर केल्लें आहा की एज पर लॉ म्हणजे एज पर म्युन्सिपल एक्ट 1968 ह्या बुका प्रमाणे जें कितें पॉसिबल आहा तें तुमी धाडा. आमी धाडनाकाय म्हणना, पूण आमी तुमकां ग्रीन सिग्नलूय दिना की तुमी धाडा म्हणून. फाल्यां आमचेर घालपा नाका. कोणें एक RTI मागली, कोणें एक विजिलन्सान कंप्लेंट केली, कोणें एक DMAन कंप्लेंट केली, जाल्यार तुमीच हे हाल्या म्हणपाचें आहा आमीच लेटर केल्लें म्हूण धाड म्हणून फायलो. सो आमचेर आनी तें नाका. एक जालें, तुमी म्हाका विचारलें मातशें तूं काल मातसो गरम जालो, ताका रिजन आहा. आतां ह्यो म्हज्या वाडावेल्यो फायलो, हितून शिमत्रीची फायल आहा, हितून कोपेलाची फायल आहा, हातून
पाथवे आहा कोयरी खांट्या वयली म्हणजे कॉलेज भुरग्यांक चलोन येवपाक तितल्यान ती जुजे फेर्नांडीस ताच्या घराले टच जाता पेवर्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन आनी पाथवे गेल्ल्या टर्मान 2 वर्सां भितर 50 लाख एक वडार 50 लाख 50 लॅक्स पयशे रिटर्न गेले हांव कित्याक सांगता पब्लिकाक काय सांगेकार फाल्यां विचारतले मेशू 15 लाख पयल्या वर्साक आयले 15 लाखाचें हांवें काम केलें आतां 25 लाख येयले तुमी कितें केलें काय म्हणून सो आमचे 50 लाख ऑलरेडी गेल्ले आहा आनी ह्यो फायलो ज्यो आतां हांव धाड म्हणून बोवाळ मारता मिटींग घे आनी कन्फर्मेशन कर आनी धाड म्हणून जे बोवाळ मारता ते परत 25 लाख फाल्यां ह्योय 25 लाख तरी गेले कन्फर्मेशन ना म्हणून जाल्यार 75 लॅक्स पर वॉर्ड आतां सद्याक 5 कोटी गेल्ल्यो आहा 50 लाख एक वॉर्डाचे 5 कोट्यो गेल्ल्यो आहा म्हळ्यार इतलो लॉस ह्या म्युनिसिपॅलिटीक ही चेअरपर्सन करता आतां तूं म्हाका सांग हांव तुमकां विचारपाक सोदता रिपोर्टरांक आनी सांगेच्या जनतेक आमकां लोकांनी पहिल्यांदा निवडून दिल्ले आमकां काम करपाची उमेद आहा आमकां लोकांचे वचून जी लोकांची अपेक्षा आहा म्हज्या वाड्यार कितलीं कामां पेंडींग आहा ही करपाची फायलो रेडी आहा पूण फंड गेल्ले आहा फंडूच धाडले ना सगळ्या कावन्सिलरांच्यो फायलो रेडी आहा 9 कावन्सिलरांच्यो